कारापूर लोकां वांगडा सदांच आसतले। गोंयकार खंयचे आमकां उलो मारतात त्या गोंयकार कडेन आमी वयतले, तांकां अवेरनेस करतले आनी हे जे प्रोजेक्ट हे डिपार्टमेंट हाडटा जो मिनिस्ट्री हाडटा जो सरकार हाडपाक सोदता तेजो विरोध करता। हांव मागता दोतोरा कडेन की तेंच्यांनी ब्रीफ करचें, कित्याक ते खूब फावटी मारता बाबडे, काम धंदो सोडून गांवा खातीर झुजता। पण आयज आमचो कारापूर गांवचो जो प्रोटेस्ट आसा तो 65th डे आयज जाल्लो आसा आणि अजून पर्यंत खुबशा डिपार्टमेंटान आमी कंप्लेंट्स दिल्लेले आसा। TCP डिपार्टमेंटान खूब कंप्लेंट दिल्ली आसा, तांकां नोटीस पण दिल्लेली आसा, लिगल नोटीस। तशेंच एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान आमी तांकां पण लिगल नोटीस दिल्लेली आसा, पण अजून पर्यंत तेंचे कडसून आमकां एक्नॉलेजमेंट जे तरेन मेळोंक जाय आसलें, ज्या तरेन तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय करूंक जाय आसलें, ह्या मॅटराचें इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय आसलें, ते केल्लेलें ना। एक तरेन एक सरकारी डिपार्टमेंट सांगता, पंचायतचो तलाटी सांगता की हिल कटिंग आसा म्हणून, आनी दुसरे तरेन TCPचे डिपार्टमेंट सांगता हिल कटिंग ना म्हणून। आयज आमी TCP ऑफिसराक, चीफ टावन प्लॅनराक सगळे फोटो बीन दाखयले की हिल कटिंग आसा ते, तरी पण असे जे रिपोर्ट्स येता मिडियान फाटल्या दिसांनी आउट जाल्लेले की एक डेप्युटी कलेक्टरान तो रिपोर्ट सायन केल्लो की हिल कटिंग ना म्हणून, आनी ते फ्लायिंग स्क्वॉडान जो मनीस आसता इन्व्हेस्टिगेशन करपाचो आसता तो TCP अपॉइंटेड स्टाफ आसता। सो अशें कितें जाता की खंय तरी हे TCP डिपार्टमेंट गोंय काबार करपाक चल्लेले आसा। आमचो आयज गांव कारापूरचो गांव जो आसा तो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटरचो जो डोंगर आसा तो काबार करपाक उठलेले आसा हे, आनी हो ह्या तरेन ते तुमच्या गांवान पण पावतले। सगळ्या गोंयकारांक हांव उलो मारता की आमच्या कारापूरच्या गांवच्या लोकांक खूब सपोर्ट करा, तेको दिया आमकां की ही जी लढाई आसा ती सरकार एकदम न्हिदलेलें आसा। 65 डेज जाल्लेले आसा आनी अजून पर्यंत तांकां जाग येयना, इतली लेटरां करून बसून ते खंय तरी इतले न्हिदलेले आसा, तांकां जागे करूंक जाय आनी जागे करपाक सगळ्या गोंयच्या लोकांचो आवाज तांच्या कानार पडोंक जाय, इतलेंच सांगता। हांव मागता आमचो ST विंगाचो प्रेसिडेंट RGPचो प्रेमानंद गावडे की ते 2 उतरां हातून। नमस्कार सगळ्यांक। आज गोंय जे आमचें पयलें माणकुलें गोंय, सोबीतकायेचें गोंय आसा तें खंय तरी सोंपत वयता, आनी गांवांनी वचत जाल्यार जे बहुजन समाजाचे लोक आसा, जो बारीक समाजाचे लोक आसा, तेंच्यो ज्यो जमनी आशिल्ल्यो, तो भाऊसाहेब बांदोडकरान जो कायदो हाडलेलो, जो कसो म्हणटा कूळ मुणकार कायदो हाडलेलो, तो सुद्दां हो सरकार जो म्हणजे जितले सरकार जाले त्या सरकारांनी सुद्दां खंय तरी इम्प्लिमेंट करपाक खंय तरी सरकार हे फाटी पडलेले आसात। आनी हे बहुजन समाजाक न्याय दिवपाक हे जितले सरकार जाले तेंच्यांनी खंय तरी न्याय दिवपाक हे सरकार फाटी पडलेले आसा। कारण आज लोकांकडेन फक्त आसा ती जमीन आनी लोकांचे जे जीव राहणीमान आसा तेच धर्तेर आसा। म्हणजे गांवांनी आज परिस्थिती आसा, जी गरिबी आसा पळय ती तशीच आसा, फक्त गांवकारां कडेन आसा ती जमीन आनी ती जमीन सोंपोवपाचें षडयंत्र जे आसा हे सरकार दरबारान हे खंय तरी चल्लेलें आसा, विविध सेक्शनां हाडून। 16B म्हणून कोण तरी विजय सरदेसाय जालो तेणें हाडलें, मागीर जे आतां विश्वजीत राणेन हाडलां 17B 39A, हें कितें म्हणून हाडलां? ते गोंयकारांक खंय तरी काबार करपाक हाडलां। ही सेक्शनां आमकां कित्याक जाय? आमच्यो जमनी, बहुजन समाजाच्यो जमनी जावं गोंयकाराच्यो जमनी, गोंयची ब्युटी, गोंयचे दोंगर हे गोंयकारांक जाय, हें आमकां सोंपलेलें नाका, इतलेंच आयचे कडेन सांगता। आनी जे गोंयकार आसात, जे आमचे सगळे गोंयचे भाव आसा जावं एनवायरमेंटलिस्ट आसा, हेंच्यांनी खंय तरी विचार करपाक जायो आनी हें आमचें माणकुलें गोंय, सोबीतकायेचें गोंय खंय तरी सांबाळपाक जाय, इतलेंच आयचे कडेन सांगता। देव बरें करूं। मागता आमचो प्रशांत पागी कडेन